आमचो विचार आसा की हो प्रोग्राम करता आसतना खंय तरी शेतकाऱ्यां वांगडा आमचो टच उरचो आनी हे करता आसतना शेतकाऱ्यांक खंय तरी चडांत चड हाडप आनी जे न्यू जनरेशन आमचें आसतलें तेंकां खंय तरी शेता कडेन वळोवपाचो हो आमचो प्रयत्न जाल्लो आसा. आनी ह्या लोकोत्सवाच्या निमतान आमकां जी मदत मेळटली ते मदतीनसून आमी चिंतलां की जे आमी हे फार्म स्कूल तयार केल्ले आसा ते खंय तरी आमचे कंप्लीट जातले. आनी त्या भायर जे आमी प्रोक्युरमेंट सेंटर जे भाजयेचे जे हल्दोना आसले पयलीं हल्दोनचे म्हापसा चलताले मदीं बंद जाले कांय कारणान ते सुद्दां आमी पोरुच्यान चालू केल्ले आसा आनी ते फूल फ्लॅज चालू करपाचे आमचे हे फावट तयारी दवरलेली आसा. आनी ते करता आसतना आमी फार्मर्स क्लबाच्या हितूनसून अशें केल्लें आसा की जी आमची खंय तरी 50 ते 60 किलो दिसाक भाजी जाताली ती हे फावट खंय तरी आमी 350 ते 400 किलोचेर भाजी पावोवपाची थेयल्ली आसा टार्गेट. जे आमचे क्लबाचेच आसतले आनी जे फार्मर भायले आसतले ते सेपरेट आसतले. आनी हे परमनंट आमी हांगासर प्रोक्युरमेंट सेंटर पोरुच्यान आमी चालू केल्लें आसा आनी हे सदांच चालू उरतलें. आनी त्या हितूनसून आमी गेले फावट पावसान असो विचार केलो की जी पडींग शेतां आसा ती खंय तरी चालू करची आनी आमी 1 लाख चालू करतले म्हणून आसले. तर फायनान्साच्या बाबतीन जी मदत जाय तशी आमकां मेवळी ना त्या हेचे वरसून आमी 45,000 मेरेन आमी हे फावट गेले आनी तितूनसून आमी 9 टन भात काडलेलें आसा. आनी फुडें आमचो विचार आसा की ही 45,000ची खंय तरी 1 लाखाचेर व्हरपाची. आनी त्या हितूनसून हे फावट आमी भाजयेचो जो मळो करपाचो आसा तो 10,000 पयलीं आमी चालू करता आनी ते आमचे टार्गेट आहा ह्या सिजनाक 20,000चेर व्हरपाचे. आनी तरेतरेची भाजी तितूनसून जावं वांयगी आसतली जावं आमचे मिरची आसतली चिटकी आसतली तातूंत कॅबेज आहा टमाट आसा ब्रोकली लायिल्ली आसा हो सगळो आमी हे फावट चालू केल्ले आसा. आनी तेका लागून हांव मागतां की जे आमचे गोंयचे जे फार्मर आसा तेंच्यांनी खंय तरी आमचो हे धडो घेवन खंय तरी आपल्या गांवांनी अशें चालू करचें ज्या हितूनसून आमकां भाजी म्हाका दिसता खंयच्या भायल्या हितूनसून हाडची पडची ना. जी आमी ऑर्गेनीक जावं पारंपारीक हितूनसून आमी जी भाजी लायतले ती खंय तरी आमी गोंया पुरती तरी आमकां पिकयतले ह्या हेचे वरसून आमी करपाचे.